One more thing is that how do you see that reaction from your senior leaders also are coming? Like ticket दिना जाल्यार इंडिपेंडंट वयतलो. काल हेण्यांनी म्हटलें मांद्रेकर जो एक फॉर्मर मिनिस्टर सिनियर लिडर आसा ताणें म्हटलें फाटीं बाबू आसगांवकरूय म्हणटालो आनी कोणूय तशें म्हणटा. सो हें कशें पळयतात? हें BJPन केन्ना नाशिल्लें पयलें. आशिल्लें तुमी फाटल्या वेळाचेर म्हणजे काडून पळयात तशें आमकां नवीन हें पावलें की आमकां दिसता की आतांच आसा काय म्हणून तशें हांवूय 30 वर्सां जालें राजकारण पळयता. प्रत्येक मतदारसंघात अशे सगळे विशय आसता आनी सक्षमपणे भारतीय जनता पार्टी ते सोडयता. त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर सोडयताले, मागीर बाकीचे आर्लेकर आसतले किंवा आनी कोण आसतले, दोतोर प्रमोद सावंत आसा, हे सगळे वचून वेवस्थीतपणे त्या कार्यकर्त्या कडेन आनी त्या मनशा कडेन वचून त्या टायमाचेर आमचो वार्तालाप जाता. आमी खंयच कमी पडची न्ही हाजी आमी स्वताक काळजी घेता आनी तेणे करून हे प्रश्न सगळे सुटावे जातले. आनी परत 27 आणि 30 असं हे आमचे संकल्पय आसा आमचो आनी ध्येय आसा ते आमी साध्य करतले.